आपले निरंतर विनवणेन ल्हान असर्यांक कर्ण आमच्या गरजे आकांतांनी पावच्या पद्वाच्या सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब केरेकट्टेच्या लोकांमगाळ पोंशेतांत 2026 जुनाचे 13 ब्रेस्तरा वडा धाबाजान संभ्रमता त्या दिसा सकाळी 10:30 वरार फेस्ताचे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान उडुपी दिएसीसो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतलो सांजेर 4 वरार आराधन आणि कन्नडा भाषेन मिसाचे बलिदान शिवमोग्गा दिएसीसो बाप स्टीवन डेसा भेटयतलो या फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां हांव बाप सुनील वेगस पोंशेताचो रेक्टर मोगाचे आणि वत्तायेचे आपोवणें दिता फेस्ताक आजार जावच्या सर्वांक जेवणांची मांडावळ आसा कुटुंबा समेत येवन फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटो घेया संताचे मजतीन मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्घां दिया आणि देवाचे कृपे आशिर्वादांनी भरा Spiritan भरून आयलो भेटून सोम्या हे बलिदान बाबापणाच्या स्वादीक एकवटा जमल्या हसून तुका वरदान जेजू तुझे जेवा सर्गीचे पवित्र दैविक तुझे पोषण दादोस करता जीवन जेजू तुझे मरण जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन को परवशाचे किरण बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मगळ भावांनो आणि भयणींनो आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्यवंत मातियास धर्मदूत हाची परब आचरण करता आमी जाणाव जेजून 12 जाणां शिसांक विंसल्लें आनी तांचे मदलो एकलो जेजूचो करो पाटलावदार जावच्या बदलाक जेजूक विकृत करता आणि ताचे जिवीत जीवघात कर्ण तो संपयता आणि अशें एकल्याचो जागो खाली पडटा आणि ह्या वेळार धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत आमी वाचता पेद्रो तांकां म्हणटा हो खाली जाल्लो जागो तो आमी भरती करूंक जाय आणि अशें 2 जाणांची नांवां थंयसर येतात एकलो जावन आसा मातियास आनी एकलो जावन आसा बारसाब्बास आनी हांचे मदें कोण जायतगी म्हणून विंसून काडच्या खातीर सर्ती घालतात आनी मातियासाचें नांव थंयसर येता आनी तो आपोस्तल जावन त्या खाली पडलेल्या जुदासाचो जागो तो भरती करता मगळ भावांनो आनी भयणींनो देवाची विंसोवन हे रितीन जावची आमी पळयता देव आमकांय विंसता वय कोणाच्या वायटा वरवीं आमच्या पवित्र सभेंत
आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत उणें पडटा तें आमच्या मिसांवा मुखांत आमच्या बरेपणा मुखांत्र तें भरती करूंक तो आमकां उलो दिता मिसांव दिता आपोवणें दिता तर हें आपोवणें आमी स्विकार करूंक आनी आपोवण्यांक सरी जावन आमचें जिवीत जियोंक देवाची कृपा हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया सांगाता सांत आंतोनीची मजती ह्या वक्ता आमी मागून घेवया सांगाता ज्यो कितें गरजो जी कितें तेसावां जे कितें इरादे घेवन आमी हांगासर आसात ते सगळे सांत आंतोनीचे विनवणेचो आधार काण घेवन सर्गींच्या बापाक भेटोवन दिवया ताणें आमकां आमच्या गरजांनी पावच्याक ताच्या आशिर्वादांनी आमचें जिवीत नेटोवच्याक हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण आमी ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकुळट सुमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सुमिया काकुळट सुमिया काकुळट महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इस्तां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकुळट कर तूं बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन
तुया सर्वेस्परा देवा सगळ्या मनशांची काळजां तूं वळखताय भाग्यवंत मातियासाक धर्मदूतांच्या जम्यांत घेवंक तुझे अगणित जणवायेन तुवें निर्मिलें तूं आमकां दिताय त्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आमचे सगळे जिणयेंत तुज्या मोगाक मनशां मदें साक्ष दिवंक तूं आमकां सोलून व्हर आनी सरकार तुज्या विंचलेल्यांच्या जम्यांत आमकां घे आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप त्या दिसांनी सुमार 120 जण भावार्थी जमो जाल्ल्या वेळार पेद्रू तांचे मजगत उबो रावून अशें म्हणा लागलो भावानो जेजू कैदी करूंक आयलेल्यांक वाड दाखयल्ल्या जुदासा विशान पवित्र आत्म्यान दाविदा मारिफात सांगून दिल्लो पवित्र पुस्तकाचो प्रवाद जारी जावची गरज आसली जुदास आमचे मदें एकलो आमच्या मणयारपणांत ताकाय वांटो मेळ्ळलो किर्तनाच्या पुस्तकांत अशें बरोवन आसा ताजे घर पणगील पडूं कोणी तांतूं बिडार करिना जावं आनी ह्या भायर अशेंय बरयलेलें आसा ताजो हुद्दो आनेकलो घेव तशें जाल्ल्यान सोम्या जेजूच्या जिवनपणाची साक्ष जावच्याक एकल्यान आमचे सांगाता मेळची गरज हो मनीस सोमी जेजू आमचे मदें भोवून आसलेलो त्या सर्व दिसांनी म्हणजे जुवावन स्नान दिवन आराम केल्ले तवळतावन जेजू आमचे तावन उबारून व्हेल्लो तो दीस पर्यंत आमचे मेळांत आसलेल्या मदलो एकलो जायजय ताणें दोगांची नांवां मुखार घाली बारा सबस म्हणटात तो जुजे ताका जुस्तूस म्हणून आपयतले आनी मात्तियास उपरांत तांणी हे परी सांगलें सोम्या समेस्तांची अंतस्करणां तूं जाणाय जुदासान आपणे विंचून काडलेल्या जाग्याचे खातीर होगडायलेल्या मणयारपणाचे सेवेक आनी धर्मदूती वावराक ह्या दोगा भितरल्या कोणाक तुवें विंचून काडलाय ते आमकां दाखय उपरांत तांणी दोगां मदले तांणी सोडती घाली आनी मातियसाचें नांव वयर पडलें अशें ताका 11 धर्मदूतांच्या मेळांत भितर घेतलो देवाचे उतार हे पचे हुडुपकार आपल्या परचेच्या कुवारा बराबर सर्वेस पोरताका बसयता सर्वेस पोराच्या सेवकानो स्तुती करा होय सर्वेस पोराच्या नावाची स्तुती करा सर्वेस पोराच्या नावाक महिमा आता आणि सदा सर्वदा आपल्या परचेच्या कुवारा बराबर सर्वेस पोरताका बसयता उदेंती तावन अस्तम ते पर्या सर्वेस पोराच्या नावा स्तुती सजनांग मोदे तोस परमोन्न अंतरळा वयर गाजता ताची महिमा आपल्या परचेच्या कुवारा बराबर सर्वेस पोरताका बसयता सर्वेस पर आमच्या देवा सारको कोण आसा वसायर आपल्याशी
सिंहासनार तो बसला तरी सकला पळ्ळे वय सर्गा प्रितुमेचे दिसला तो भागवता आपले परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता कालत्यांक दोळींतली तो उखलता दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडता कुंवरा बराबर तांकां जागो दिता वय आपले पयचेच्या अधिपती मोदें तांकां बसयता आपले परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता आपले परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांवें तुमकां विंचून काडल्या तुमी भायसून वचसय आनी फळ दिसय आनी तुमचे फळ शाश्वत उरसय म्हणले खातीर हांवें तुमकां नेमल्या Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरून वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो हो म्हजो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग करा देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्त क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो भाग्यवंत मात्तियासाची परब आयच्या दिसा आमी संभ्रमता भाग्यवंत
मात्तियास जेजूक विकृत केल्ल्या जुदासाचें स्थान भरती केल्लो एकलो महान आपोस्तल. आयच्या पयल्या वाचपांत ह्या आपोस्तला विशांत आमी आयकल्लें आसा. हो आपोस्तल जेजूच्या सगळ्या जिणेंत लागशिल्ल्यान जेजूक सांगात दिल्लो तसोलो. तितले मात्र न्हय मगळ भावानो आनी भयणीनो, हो आपोस्तल संप्रदाया प्रमाणे ज्या मोगा विशांत आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकल्लें, आगापे मोगा विशांत, सॅक्रिफीस आटापच्या मोगा विशांत, तसलो मोग कर्ण दाखयल्लो तो आपोस्तल. सुवार्थे खातीर, जेजूच्या शिसांच्या बरेपणा खातीर, तांचें बरेंपण आशिल्लो मात्र न्हय, ताचें बरेंपण लेखाक धरिनासतना तांचे खातीर जीव दिल्लो व्हरतो महान धर्मदूत. मगळ भावानो आनी भयणीनो, जें कितें जुदास करूंक सोलवल्लो, जें कितें मिसांव पोंताक पावोवंक जुदास सुकोवन पडलो, तें भाग्यवंत मात्तियास ताच्या मिसांवा मुखांतर, ताच्या वावरा मुखांतर आनी चड करून ताचो जीवस दिवचे मुखांतर तें भरती करता. कितल्या अपुरबायची गजाल मगाळ भावानो आनी भयणीनो. आनी आयच्या दिसाची वाचपां म्हाका तुका जण एकल्याक मात्तियासान केल्ले बरें करूंक आपोवणें दितात. आमी पळयता जावं पुरो आमच्या घरांत, जावं पुरो आमच्या शेजारा, जावं पुरो आमच्या समाजांत, आनी चड करून पवित्र म्हणून जे सभेक आमी आपयता, पवित्र सभेंतच बरे मनीस आसात, पाड मनीस आसात. बरें करचे मनीस आसात, वायट करचे मनीस आसात. भाग्यवंत मनीस आसात, पातकी मनीस आसात. जेजून सांगलेले ओपारींत आसलेले बरी. जेजू ही पवित्र सभा दर्यांत उडयलेले जाळीक सरी करता. आनी जाळ वडटा आसतना कितें जाता, तातूंत बरी मासली आसता, नाकारी मासली आसता. त्या देखून पवित्र सभेंत बरे मनीस आसात, नाकारी मनीस आसात. जेजून आनी एक ओपार सांगली. गोव एकलो ओमता आनी दुस्मान येवन गोवा मध्ये नाल्यो ओमता. दुस्मानाचें काम तें, सैतानाचें काम तें. सैतान देवाच्या कुशेंत जावन मनशांक व्हरता, ताच्या कुशीन व्हरता. आनी ह्या खातीर ह्या आमच्या पवित्र सभेंत देवाक काल जावचे मनीस आसात, आनी एका वाटेन सैतानांक काल जावचे मनीस आसात. आनी त्या देखून ही पवित्र सभा बऱ्या मनशांनी भरल्या, वायट मनशांनी भरल्या. आमी वायटाक दुर्सोनूच रावल्यार जाता गे, वायटाक दुर्सोनूच रावल्यार जाता गे. आमच्या घरांत आसच्या, आमच्या समाजांत आसच्या, आमच्या पवित्र सभेंत आसच्या वायटाक दुर्सोनूच आमी रावयेत गे. एक सांगणी अशी आसा, काळोखाक दुर्सोनच्या बदलाक
एक ल्हानशी वात पेटय. काळोखाक दुरसोच्या बदलाक एक ल्हानशी वात जळय. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आज आमकां आयचें हें फेस्त असल्यो जळच्यो वाती जावंक आपयतात. असल्यो जळत्यो वाती जावंक आमकां आपयतात. वायट आनी बरें आदीं तावन आसा. वायट राय आसलें, बरें राय आसलें. दाविदा बरी बरें राय आसलें. जेरोबोम आनी ताचे सांगाती आसले वायट राय आसले. एजेकिएल प्रवाद्या मुखांतर आमी पळयता. एजेकिएल प्रवादी थंयसर आसलेल्या वायट गवळ्यांक म्हणटा, तुमी तुमच्या गवळ्यांची जतन काण घेवच्या बदलाक तुमच्या शेळ्यांच्या कुस्तार तुमी जी येतात. शेळ्यांचे तुमकां पडोवन गेल्ले ना. वय आमी पळयता बरे गवळी आसात, वायट गवळी आसात. आमच्या ह्या समाजांत ती आमी पळयता. ह्या जाका विशयांत आमी आयकता. ह्या धार्मीक भावा भयणी विशयांत आमी आयकता. बरें करचे जायते याजक आसात. आमी जायते फावटी थोड्या याजकांची थोडी कर्तुवां इतलें उखलून दवरता गे बऱ्या याजकाचें बरेंपण आमी दमता. आमी दमता. बऱ्या याजकांक तांचें बरेंपण करूंक, तांची शुभवर्ता प्रगट करूंक ह्या वरवीं आमी अडखळ हाडटा. तांचें धैर्य आमी जायते फावटी सुखाशें आमी करता. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, तशें करूंक आमकां आपोवणें दिवंक ना. बदलाक आमकां आपोवणें कितें दिलां गे म्हळ्यार आमच्या बऱ्यापणा मुखांतर, आमच्या सेवे मुखांतर, सॅक्रिफीस आटापलेल्या त्या मोगा मुखांतर जें कितें एकल्यान वायट केलां, जें कितें आनी एकलो पाड करता तें भरती करूंक आमकां आपयलां. तें जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमचें मिसांव. वायटाक वायट कुडसूंचें न्हय. वायटाक वायट कुडसूंचें मिसांव आमचें न्हय. एकलो वायट उलयता आसतना ताच्या सांगाता कुडसून ताच्या वायटाक आमचेंय वायट उलोवणें कुडसूंचें तें आमचें मिसांव न्हय. जायते फावटी असली एक सांगणी आमी आयकल्ली आसा. ह्या संवसारांत जायते वायट करच्या मनशां वरवीं तें ना. बदलाक बरें करूंक चलवोंच्या मनशां वरवीं तें वायट चड जावन आसा. ह्या संवसारांत वायट वाडटा वायट करच्या मनशां वरवीं न्हय, बदलाक बरें करूंक सुकोवन पडच्या मनशां वरवीं. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचें फेस्त आनी प्रत्येक जावन ज्या धर्मदुताचें परब आमी आचरण करता, तो धर्मदूत आमकां आज ताची देख घेवंक आपयता. तो कितें करता? तो कुरपेन भरता. तो जेजूक लागशिलो जावन आसलो मात न्हय, तो उरता. आमी पळयता जेजूचे पाटलावदार मस्त आसले. थोडे सोण गेल्यात न्हय गे. जेजूचे पाटलावदार थोडे जेजूक सोण गेल्ले आसात. थोडे जेजूच्या मरणा उपरांत कांय बरवसो सांडून बाबार्थ सांडून तांच्या आदल्या जिविताक फाटीं गेल्ले मनीस आसा जावं पुरो. पूण मातियास कितें करता? सुरवेर तावन तो जेजू सांगता आसलो. उपरांत कश्ट आयल्यार, मरण ताका फूड करूंक मेळ्ळ्यार जेजू सांगात तो सोडिना. बदलाक जेजूक ताचें जिवीत संपूर्ण भेटोवन दिता.
वय अगापे म्हणलो मोग जेजू तें शिसांवतें आनी परजेतें तो दाखयता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, असलो आपोस्तल आमकां मेळ्ळा. ताची देख आमी घेवंक आसा. ताची देख आमी घेता आसतना आमी वायट करच्या मनशांचें वायट आमी दामून दवरता आनी बरेंपण आमी उखलून दवरता. आमी पेटलेली वात जाता आनी वायट मनशा वरवीं आयिल्लो काळोख आमच्या त्या जलते वाती वरवीं धवणोवची मनशां आमी जाता. असले व्यक्ती जावंक, असले मनीस जावंक, असले जेजूचे पाटलावदार जावंक आयचो हो सांत आमकां आपोवणें दिता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या पुंतळार आमी आसा. ह्या पुंतळाचो पात्रोन सांत आंतोन तेंच करता. तो ग्रेस्त, पूण ग्रेस्तकायेक तो लब्ध ना. बदलाक देवाक तो लब्ध जाता. ताच्या ग्रेस्तकाये वरवीं संवसाराच्या त्या सुखाक लोबतोन ताणें जीव येवेतें आसलें, पूण तें तो तशें करिना. ताच्या वायट जिणे वरवीं वायटाक वायट संवसारांत चडयना. बदलाक ताच्या भाग्यवंत जिणे वरवीं, ताच्या बऱ्या जिणे वरवीं संवसारांतलें भाग्यवंतपण तो वाडयता. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, सांत आंतोन अजून ताच्या असर्या मारिफात आमची विनवणी देवाक भेटोवन देवातावन आमकां आदार मेळचे बरें करचे मुखांत कशें तो बरेंपण वाडोवन आसा पळया. आज आमकां सांत आंतोनी ताच्या बरें जावंक आनी प्रत्येक जावन आयच्या दिसा ज्या धर्मदुताचे परब आमी आचरण करता ताची देख घेवन आमी वायट मनशांच्या जाग्यार जागो भरती करचें, बरें मनशां जावंक, बरें आदारचें, बरें पासारचें मनशां जावंक तो आमकां आपयता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आयच्या दिसा हो नियाळ करता आसतना हो नियाळ आमच्या काळजान आनी मोतींत दवरून बरीं करचें मनशां, मिसावांत भागीदार जावचे मनशां आनी आमच्या बऱ्यापणा वरवीं वायटाक पयस तावणोवचे मनशां जावन जेजूचे खरें पाटलावदार जावन आमी जियोंक फुडें सरया. ह्या पासत सांत आंतोन देवातावन आदार आमकां मागोवन दिवं दी म्हणून मागता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो जेजू आमच्या मदें उंड्या आनी वायना रुपार येवचो. तो जेजू आमकां असल्या कुरपेन बरोवन दी. असलो मोग, आगापे मोग, सॅक्रिफिसाट आमचो मोग आमच्या काळजान ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत तो बरोवन दी म्हणून आमी एका काळजान आनी एका मनान मागया. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देव आमचो भोव काकुळतीचो बापय आमचो मोग करता, आमची जतन घेता, आमचो संतोश भरपूर जावचो ताका जाय. आनी ह्या पासत ह्या देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आतां आमच्या गरजां खातीर आमी भक्तीपणी मागया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेक चलून वेच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पाप साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, आमच्या सरकार अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारब्यांनी सता नितीन आमचे देश चलून व्हरूंक भ्रष्टाचार, अनिती, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांचो गरजेक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, आमच्या युवजणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलून तांची जिणी होगनाय नाशे बगर तुज्या पुता जेजूचे सुवार्थाच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकलुदारा बापा, हांगासर जमल्या तुज्या मोगाळ सांता सांत आंतोनीच्या भक्तांची तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते संवा तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून
ह्या पुण्य शेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूच्या सर पिडेस्तांची तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ह्या पुण्य शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्यांचेर आनी उदार मन दान्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां फाटी दी. फुडें जावंक आसच्या सर बरें काम शेवटाक पावो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बरं आमच्या कास्केकार संपसत मागया. आमचें उणेंपण आमकां कितें जाय, भलायकी, बरें काम, भुरग्यांक बरो फुडार, भुरग्यांचें देणें, आर्थीक अडचणेंत सुटका, हें सगळें आमी देवातावन मागून घेवया. जायत्या जाणांनी तांच्या पासून मागोवंक सांगिल्लें आसा. हांगासर त्या सवां बरोवन घाल. आमच्या मागण्यांचो आदार विचारलेलो आसा. ती सगळी मागणी देवा समोर आमी दवरया. सगळ्यांच्या भोव मोगाळ बापा, बापाय सारक्या मोगान तूं आमची जतन घेताय आनी आमच्या गरजां पावताय. ह्या बाबर्थान तुजे समोर दवरलेली प्रार्थना तूं देन आयकून घे आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक आमकां गरज आसचें, आमकां फायद्याक पडचें सगळें आमकां तूं फावो कर. जें कितें आमी विचारता तें तुवें दिवच्याक सरी केल्यार कांयच न्हय. तुज्या उदारपणान जें कितें आमकां तूं दिवंक कुशी व्हरताय तें सगळें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. तुझे समोर बापा तुझ्या पाया तळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पोवी बलिदाना आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पाया तळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पोवी बलिदाना गे बापा गे उंडो देवा गे आमचो काळीक जावं भेटोवन दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हूण परता गे बापा गे उंडो देवा गे आमचो काळीक जावं भेटोवन दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हूण परता. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा सर्व देण्यांच्या दातारा, भाग्यवंत मातियास, तुझ्या धनदुताच्या परबे दिसा तुझे पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दयेन मानून घे आनी भावार्थान ती रावन उतराण आनी देखीन आमचे भोंवतणच्या लोकांक
तुझे सोडवण्याचे संदेशकार जावंक तुझे कृपेची गटाय आमकां दी या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि ससनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हिंड तूं केदीं सांडिनाय पूण भाग्यवंत धर्मदूतां वरवीं निरंतरी तो राखताय तुजी पवित्र सभा सोलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्था सोगुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समक्रमता
देखता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयझक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव पार मरिये देवाचे मे सांगाती भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानू उल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आंतोनी बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमच्या सव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती निजावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
तुका सेवचे दुर्बोळ्या काळजान मोच्या तुका स्वागत करचे रास तुझे आनंदाचे दैवी संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते तुझी सवे रावचे सोमिया तुझे पातेता सदांच तुझे बरवस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोजे सदांच जियेता सोमिया तुझे पातेता सदांच तुझे बरवस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोजे सदांच जियेता प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं आमचें काळजां निर्मळ कर अशें तुज्या धर्मदूतां फिलीप आनी जाकोबा बराबर तुज्या पुताक देखून तुका वळखूंक आनी ससनांचें जिवीत जोडूंक आमी पावूं हो उपकार आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उडुकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आधार सांत आंतोनीच्या भक्तिकांनी ताचे विनवणे मुखांत्र जोडलो आसा आयच्या दिसा ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमचेय पसत सांत आंतोन निरंतरी देवा लागीं विनंती कन देवाचें व्हड कृत्यां तुमच्या जिवितांत तो करून दी म्हणून हांव मागतां ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना सोवें हें देवा साव सुरू जाता उपरांत 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या मिसाक हजार जावंक भक्तिकांक अवकाश आसा ह्या पुण्यशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समलोचन आनी कुमसारां ही सेवा हेर दिसांनी गरज आसलेल्यांनी फना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगते मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेस आमकां कळोवचें ह्या पुण्यशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंतां बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हडी माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तुमच्या तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतीं आदार दिवयेत ह्या पुण्यशतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीन घेवचें चिंताप आसा ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयिल्लें योजना आसा निर्गतिकां सासरो ताचें काम बरान चलोवन आसा हें योजन पंथाक पावोवन सुमार 60 निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी अत्रेकता
हें वर्तें काकुळतीचें काम खंडीत जावन सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या उदार मनान तें पंथाक पावतलें म्हणलो बरोसो आमकां आसा. तुमचें दान ल्हान या व्हड जावं तें आमी घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापची मानवी पत्रां स्टॉलांत तशेंच म्हज्या दफ्तरांत मेळटात. ती तुमी व्हरून वचेत, हेरांक दिव्येत आनी हेरां तावनी आमकां दान मेळाशें तुमी आदार दिव्येत. जें कितें दुबळ्या धाकट्यांतय निर्गतिकांतय आमी करता तें सगळें देव स्विकार करता आनी प्रत्येक जावन आमच्या पातकां वरवीं जें कितें देवें आमी फारीक करूंक आसा तें ह्या बऱ्या कामां वरवीं त्या सर्गींच्या राजांत खंडीत जावन आमकां फारीक करूंक साध्य जातलें. ह्या काकुळतीच्या कामांतय तुमचो हात मेळोवंक तुमकां हांव उलो दितां आनी तुमचे लागीं कालती विनंती करतां. आयच्या दिसा देवस्तुतेंत आदार दिल्ल्यांचो, वाचपां वाचलेल्यांचो, किर्तन गायिल्ल्यांचो आनी प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेरो गंगोळ्ळी हाचो उपकार दवरता. तशेंच हर एका मंगळारा किर्तनां गावंक कुमोकरच्या रिना मेंडोन्सा आनी गायनांत सांगात दिवच्या तासोय आनी हेरांचो उपकार दवरता. तुमकां देव बरें करूं. जुनाच्या 13 तारीखेर ह्या पुंतळार सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब आमी आचरण करता. हें फेस्त पावसाच्या वेळार येता जाल्ल्यान तागडांचो माठो आमकां व्हडलो घालूंक आसा आनी आयलेल्या सुमार 5,000 भक्तिकांक जेवण आमी दिवंक आसा आनी हेर जायतो खर्च ह्या फेस्ता बाबतींत आमकां आसा. त्या देखून मुर्दोम रावून दान दिवन तशेंच प्रयोजक रावून ह्या फेस्ताक कुमो करूंक तुमकां अवकाश आसा. दानाचो विवर हांगासर आंगणांत घाल्लेल्या बॅनरांत तशेंच सकयल घाल्लेल्या बॅनरांत मेळटा. त्या प्रमाणे तुमच्या कुशा प्रमाणे तुमी आमच्या फेस्ताक आदार दिव्येत. तशेंच कोणायकी त्या सवां बरोवन घालूंक आसा जाल्यार त्या सवांच्यो चिटी दफ्तरांत तशेंच स्टॉलांत मेळटात. त्या चिट्यांनी तुमची मागणी त्या सवां बरोवन घालशात जाल्यार तुमच्या त्या सवां खातीर आमी दिसपडतें मागता. चर दानेचो उपकार दवरता. परत जुनाच्या 13 वेर जावच्या पुणशेतांत संभ्रमच्या सांत आंतोनीच्या वार्षिक फेस्ताक तुमकां मोगाचो स्वागत हांव दितां. सकाळीं 10:30 वरार फेस्ताच्या संभ्रमीक मीस आसतलें. 10 वरार मुर्दोम आनी दानींक वाती आमी वांटलेल्या. तशेंच सांजेर 4 वरार कन्नडा भाशेन आराधन आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आसतलें. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी समेस्तां उबी रावया. नोवेनांचें गीत गावन नोवेनांची सुरवात करया. तुका अजपा अबले मरण सुखान वरा देव सारकाच्या नावान पडटा. कोडा पिडेस बरें जाता दर्या सांकलेक तो फर्मायता. आंगल्या पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. ल्हाना व्हडांक बुजोंक धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे. हे वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानांच्यो सांकळी तुटोवन पडटात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा.
तुझे वरवीं आपाय ग्रास न पैस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पातयेणी तुजेर दवरन तुजी कुमक आमी मागतां. इतले व्हडे आशेन आमी मागतां तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. साबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमची त्या सवां सांत आंतोनीच्या पांयांतळे आमी दवरया. ताणें निरंतरी आमच्या पासत विनंती करून देवाचो व्हड आदार आमकां दिवच्याक देवाचें व्हड कृत्यां आमच्या जिवितांत ताणें जावचें बरी पळोवच्याक. सांबाळ चड मेळोवंक येवंक आसचे पयशे बेगीनच बऱ्या भशेन पाटी मेळोवंक घरांत संतोश समाधान येवंक बरी भलायकी फावो जावंक रीण फारीक करूंक आदार मेळोवंक कुटुंबाच्या सौर सान्यांचेर बेसांवां पडोवंक काम बरें करून शिकोवंक वाहन सोडोवंक धैर्य मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक काजार जावंक मतेक उजवाड मेळोवंक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक कुटुंबांत आसलो राग पयस वचून मागणें सोडोवंक स्ट्रोक गूण जावन सारकें सोलोवंक जावंक कोंकली गूण जावंक शुगर नॉर्मल जावंक कुटुंबांतलें कार्य बऱ्यान जावंक GST समस्या परिहार जावन फायल बेगीनच क्लोज जावंक शबितायन बायला गांवांक पावोवंक बायला गांवांत कामांक लागोवंक ऑस्ट्रेलियाक शिकपाक वेचाक विजा बेगीनच येवंक कोर्स बऱ्यान संपोवंक विजिटींग विजा ओपन जावंक ट्राय करनासचें काम मेळोवंक फ्लॅट घेवंक फावो जावंक बरो जागो घेवंक फावो जावंक पॅरालिसीस पिडा आनी डायबिटीस गूण जावंक भुरग्यांचे हट आनी राग पयस वचोवंक भुरग्यांचे ऑटिझम पिडा गूण जावंक पर्मनंट रेसिडेन्सी आनी एक घर मेळोवंक वेरिकोस वेन्स गूण जावन पांयांचो गाय गूण जावंक जाग्याचे रेकॉर्ड्स सामार जावंक उगडासाचे सकत पाटी येवंक एक बरें काम मेळोवंक स्किन एलर्जी गूण जावंक कानून संबंधी जावंक आसचें काम बेगीनच संपोवंक बांदपाचें काम बेगीनच संपोवंक आर्थीक समस्या परिहार जावंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक काळजांत आसलेले ब्लॉक नपयस जावंक इटली वर्क परमीट विजाक विंचून येवंक कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल येवंक पांय बावळे आनी पाट दूख गूण जावंक कश्टांचे परिस्थितींतावन भायर येवंक नेवीचें मेडिकल टेस्ट क्लियर जावंक काम परमनंट जावंक हातीन घेतलें सर कामां पोंता पावोवंक पॅन कार्ड दूख गूण जावंक बरें काम मेळोवंक कुटुंबांतल्या सण्यान एकल्यान बरो याजाक जावंक भांगार आडाव दवरलेलें सुटोवन हाडोवंक ब्रिदींग समस्या बरें जावंक घर बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक पाटीचे डिस्क समस्या गूण जावंक पांयांचो शिरो ओडुले बरें जावंचे समस्या परिहार जावंक मेडिकल आनी इंटरव्यू पास जावंक बिझनेस बरें जावंक पायल्स गूण जावंक घरा वचूंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेस करूंक वाट मेळोवंक गांठीची सर्जरी जाली बेगीनच गूण जावंक आर्थीक अडचणी नासतना काजाराचें कार्य जावंक ब्रेस्ट लंप नपयस जावंक मॅनेजर पोस्ट मेळोवंक काजारी जिणी बरी जावंक इतर आमच्या खासगी गरजां पासत आमी मागया अस्थमा पिडा गूण जावंक गव्हर्मेंट काम मेळोवंक आमाल पिवणे सोडोवंक इस्रायलाक पाटी वचोवंक जावंक बरी भलायकी मेळोवंक आंगाची गरज उणें जावंक विकलेल्या जाग्याचे पयशे पाटी मेळोवंक हातीन धरलीं सगळीं कामां यशस्वी जावंक सर्तीक काम मेळोवंक भुरग्यांक बरो फुडार मेळोवंक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक या आनी हेर सकड त्या सवां खातीर गरजां खातीर थोडो वेळ आमी मागया.
मागण्या मुखारसून बरया यो आमच्या सर करचो देवा आमच्या बापाच्या पायांतळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ते मागणे स्विकारसून दी सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन. सांत आंतोनियामा पासून विनंती कर क्रिस्तुच्या बसण्याक आमी फौजोवच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर आमी मागया विविध पिडेनी कस्तोंच्या आमच्या भाव भयणींक भलायकेचो दातार जेजू क्रिस्त वैजां प्रास वर्तो वैज जेजू क्रिस्त आमच्या मागण्या सुफळ जावन आमी ताचेर ताच्या सक्तेचेर ताच्या पदवेचेर दवरलेल्या बावर्ताचो फळ जावन तांकां भलायकी पाठीन दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी सांगता आमकांय सदांच भलायकेन दवर म्हणून ताचे लागीं आमी प्रार्थया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार सोम्या दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या अगणित काकूळ तुजेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सुवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेवकाच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गेच्या भोवमगाळ बापा तुज्या पुता सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान पसलोलो तूं आमी दैहीक रितीन सदांच बळवंत जावन उरच्याक भलायकेवंत जावन उरच्याक आमकां आमच्या कुडीच्या वाडावळेक गरज आसचें काणतून दिताय. आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या वेळार हें जेवण तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हें जेवण आमकां दिवंक आदार दिल्ल्या सर्व दानींचेर हें जेवण सेवच्या आमचेरी तुजो आशिर्वाद घाल. आमी सदांच तुज्या मोगांत जियोंक हें जेवण आमकां सदांच उपकाराचें जावं. ह्या जेवणा वरवीं आमचो एकामेकाचो संबंद आनी आमकां तुजे थंय आसो संबंद आनी एकवट तो सोडून दी. आनी एक दीस सर्गेच्या राजांत तुज्या सांगाता जेवणाक बसचें भाग आमकां तुजे तावन फावो जावं दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आनी आमी सेवकाच्या ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ಆಮೆನ್. ತಮ್ಮ ನಿರಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಿಂದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಪವಾಡಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ನೀಡುವ ಪಾದುವಾದ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವವು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪ್ರೀತಿಪಾತ್ರ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 2024 ಜೂನ್ 13 ಗುರುವಾರದಂದು ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರದಿಂದ ನೆರವೇರಲಿದೆ. ಅಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ
ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಗಾಯನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜಾ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರವರು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ, ತದನಂತರ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟೀವನ್ ಡೆಸ್ಸಾರ್ ಅವರು ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ರೆಕ್ಟರಾದ ನಾನು, ವಂದನೀಯ ಸುನಿಲ್ ವೇಗಸ್, ಈ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಹೋತ್ಸವದ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ಪ್ರಿಯರೇ, ತಾವೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸಮೇತರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ದೊರೆತ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ವರಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಕೃತಾರ್ಥರಾಗಿ. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. तुझी वर्ती दया, देवा लागी आमच्या गरजा विनवणी करताय. बापा खुशी खाल आधार लाभयताय. भक्त संतान तुनी पाव आमच्या गरजांनी. आयक दयेन ही मागणी कर बापा विनवणी. भक्त संतान